घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. John chapter 14 verse 19. उतार देवाचे ह्या सकाळच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्या. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्या. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आमकां जियोंक शिकोवन सोतो जेजू या मंगळारच्या दिसा आमच्या संगात आसा. त्या सोम्याक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. तो आमच्या संगात जियेता आनी आमकां जियोंक शिकयता आसा. जियोंक शिकोवच्या सोम्या संगात आमी आसा ओंगी. त्या सोम्या अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. ताका आमी होगोळसया. आमकां तो शिकयता आसा. आमचें जिवीत ताका समर्पण दिवया. तेजेच म्हणटा की पुता हांव जियेता. त्या खातीर तुवें जियोंक जाय. हांव जियेता तुज्या भितर. तुवें जियोंक जाय. आज तूं चिन्ना तुजें काळीज तुजें मौन आज म्हाका दी. हांव तुजे भितर रास करते आसा. खंयच्याय खोट्या सक्तेक वायट चिन्नाक वायट पदवेक आमचे भितर रास करूंक साधना. ह्या सकाळच्या वेळार त्या सोम्याच्या हातान आमचें जिवीत आमी समर्पीत करया. तोच आमकां सोलोन व्हरून दी. तोच आमकां वाड दाखोवन दी. ताची कृपा आमच्या जिवितान वाळून वयचे खातीर विस्वासान त्या सोम्या लागीं आयचे दिसा मागया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर उतार देवाच्या म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 एकडे वाचया आमी. आणि थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवंक ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. म्हज्या मोगाचेर आमी देवाची मंदिरां उडास दवरा. फर्स्ट पॉइंट
सेकंड पॉइंट, देवाचो आत्मो जण एकला भितर आसा, त्या खातीर जिवितान करगोवचें न्ही. कितली भाव भयणी आसा करगोवन आसात. आमी कितें करचें, कितें करचें, कितें करचें. देव तुज्या पक्षाक आसा, देव तुज्या सांगात आसा. कित्याक करगाते, कित्याक करगाते. पळय 18 वर्सां पाठीच्या कानार बागवून आसले ती स्त्री सिनोगोगांत येवन देवाचे उतर आयकत आसतना जेजूची दिश्ट त्या स्त्रियेचेर गेली. जेजू थंय त्या स्त्रियेला गेलो, बाये 18 वर्सां देवसराच्या बंदकणीत तूं कश्ट नासाय गी. 18 वर्सां त्या कश्टान तूं सांपोड नासाय गी. भिया नाका बाय, भिया नाका. हांव तुजो सडवंदा. तुज्या समस्ये विशयान म्हाका कळीत आसा. आज तुज्या आदाराक कोणूच ना जावं, कोणूय ह्या बंदकणींतल्यान तुका सुटका जोड दिवंक साध्य जालें ना जावं. हांव तो देव. Acts of Apostle chapter 4 verse 12. Acts of Apostle chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकता, कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकता तसले दुसरे नाव अख्ख्या संवसाराक देवान मनशाक दिले ना. परतून एकडी ऐका आमी बऱ्या रितीन ऐका आमी. कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकता, कित्याक म्हाका आनी तुका कश्टांतल्यान, पातक्या संकटांतल्यान, वायटांतल्यान, अनवरांतल्यान, विघ्नांतल्यान सुटका आनी सडवण दिवंक शकता तसले दुसरे नाव अख्ख्या सगळ्या संवसाराक देवान मनशांक दिल्ले ना. Acts of Apostle chapter 2 verse 21. पळय Acts of Apostle chapter 2 verse 21. सोम्याचे नाव उलो मारतेल्या हर एकल्याक सडवण मेळटली. म्हज्या मगचे न्हू, सोम्याचें नांव आमी जाणाव, सोम्याचें नांव उलो मारते आसा. आज आमच्या काळजांत हांव त्या सोम्याक उलो मारूंक जाय, त्या सोम्याक स्तुती करूंक जाय. कित्याक अख्ख्या संवसारांत एकच नांव मनशा कुळाक सुटकेचें आनी सडवणेचें, जेजूच्या नांवा शिवाय दुसरें नांव ना. तुज्या पिडेक तुवें फर्मोवंक जाय. पण जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता, आज तुका सुटका म्हज्या कुडींत भायर सुरसूंक जाय तुवें. कित्याक तुका पदवी ना. कोणीय कितें पिदीसपणाची काणयो म्हणटा जाल्यार आज सडवण दिवंक शकता आसलें एकच नांव, जेजूचें. ह्या स्त्रिये लागीं जेजू त्या स्त्री लागीं आयलो. बाये कोणीय तुका सुटका लाभोंक ना गे, भिया नाका. हांव आयला तुका सुटका लाभोंक. देवसराच्या बंदकणींत आनी ह्या पिडेंत तक्षण जेजू आपडले आनी ती नीट उबे जाली. त्या पिडेंत तिणें सुटका जोडून घेतली. म्हज्या मगचे न्हू, त्या खातीर म्हणटा गी जुवांपण शुभ 14 वळी 19 म्हणटा गी आमकां, हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. आज तुमी जिवंक जाय. सोम्या सांगता हांवें आनी तुवें सोम्या सांगता जिवंक जाय. निरासपणान जिवचें न्ही, बेबद्यापणान वायट सवयेन जिवचें न्ही, नकारात्मेची उतरां आयकून ताच्या सांगता जिवचें न्ही, खंतीन जिवचें न्ही, बेजारायन अस्कतकायेन जिवचें न्ही. सोम्या सांगता हांवें सदांच खुशाल बरी जावन जिवंक जाय. पळय म्हणटा गे जॉन चॅप्टर 14 वर्स 17. पळय जॉन चॅप्टर 14 वर्स 17. तोच तो स्वताचो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना. संवसारांत ताका पळोवंक ना, ताका वळखायना. पूण तुमी ताका वळखतात, पूण त्या पवित्र आत्म्याक तुमी वळखतात. कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. तुमच्या थंय तो रावता, तुमच्या सांगाता तो आसा. त्या खातीर आज संवसारान ह्या आत्म्या वळखना. आज तुमी त्या पवित्र आत्म्या वळखल्या कारणा खातीर पवित्र उदेशी जेजूच्या मोगांत आमी थीर जावंक जाय. जायते पटी म्हणजे आमी म्हणटा आमी एक पटी मेलार पुरो, एक पटी मेलार पुरो.
कितल्या फावटी सांगता रीण आसता कश्ट वेळा हांव जुगात कण घेता कितें म्हज्यान जायना म्हज्यान कश्ट सोसूंक जायना कितें करचें म्हूण कळीत ना खंत बेजाराय कितें करचें म्हूण ही खंत म्हाका सोड नसना ही बेजाराय म्हजे तो सोड नसना हर एक आमी चिंतून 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 आमी इराय बघून आसा उतार म्हणटा पुता हांव जियेतें आसा आज तुवें जियोंक जाय आज तुवें जियोंक जाय म्हज्या सांगाता तूं जियेताय म्हज्या सांगाता संवसारा सांगाता न्ही ह्या संवसारांत तुका सगळें घाला ह्या संवसारांत कश्टाक वळाक घाला ह्या संवसारांत तुका बेजाराय दिला ह्या संवसारांत इराय दिला ह्या संवसारांत दुबळीकाय हाडला ह्या संवसारांत तुका चलवणें हाडला हांव तो देव हांव तुजो सोमी हांव जियेता त्या खातीर तुजी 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 परत म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 पळया जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 पण म्हजे नवी बापूच तुमकां मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मा सगळे तुमकां शिकयता तो पवित्र आत्मा सगळे तुका शिकयतलो आज कोणा कोणाकडे शिकोवन विचारची गरज ना एडवायस हांवें कितें करीशें बस पवित्र सक्रामेंता मुखार बस त्या सुमया सांगाता बस त्या सुमया थंय घे बायबल घे पवित्र पुस्तक वाच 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 त्या उतरां मार्फत देव तुजे उलयता म्हजे मोगाचे न्हू हे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता फाटल्या सुमार 2 म्हयन्या पयले एका भयणीच्या जिवितांत घडल्ले घडीत हे भयण कॅनडा आसा सुमार 3 वरां फांत्यार ल्हान भुरगे 4 वर्साचे कठीण पिडेक सांपडले एकच फावटी स्वास बंद जाल्ल्या बरी वो स्वास काडूंक जावना कितें जाता म्हूण कळीत ना भुरगे हात पांय मारूंक लागले हे सगळे कुटुंबां टेन्शनां पडली क्विकली ॲम्ब्युलन्स आपयले आनी ॲम्ब्युलन्स घालचे भितर जाल्यार तांकां समाधान ना आनी सडनली ही आवय बापाय आमचे मागणे आयकून आसली भुरग्याच्या तकल्यार हात दवरले आनी ताणें मागूंक सुरू केलें सुमया ह्या भुरग्याक हांव तुज्या मुखार उबारता जेरेमिया 32:27 हांव सर्वेस सगळ्या मनशां कडसून म्हाका साध्य म्हणलें कितेंच ना लूक 1:37 देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना साम चॅप्टर 130 गुड्डांत सर्वेस आमी तुका उलो मारता सुमया आयक म्हूण सोताळो आमच्या भुरग्याक निवार आमच्या भुरग्याक निवार आमच्या भुरग्याक निवार एकच भुरगे तांकां दोळ्यान दुकां घालून उलो मारूंक सुरू केलें उलो भुरग्यांच्या आंगार दोळ्यांतले दुकां आवय बापायची गळटे आसात ह्या भुरग्यांच्या आंगार दुकां पोट्टे आसात म्हज्या मोगाचे न्हू हॉस्पिटलाक वेच्या 5 मिनटां पयले एकच फुडें अचानक भुरगे बसले आनी एकदम भुरगे फ्री जाले एकदम फ्री आनी डॉक्टर रावले डॉक्टर म्हणून कांयच ना भुरगे ऑल रायट कित्याक भुरगे हांगा घेवन येयलात तुमी गोबायल एकामेकाच्या मुखामळ पळोवंक लागले आनी देवाक अर्घा दिवंक लागले म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या काळजांत त्या देवाक उलो मारया कित्याक तो आमच्या मोदें आसा काळजांत बावरतान ताका उलो मार कित्याक तो जियेता आनी तुवें जियेचें म्हणून ताची आशा कोणा थंय सोम्या थंय तुवें आनी हांवें जियेचें हे कुटाम आज बावरतान हर एक लोकांक आपल्या भुरग्याची टेस्टमनी दिवन आसा कितल्या लोकांक मागण्याचे लिंग धरते आसात देव विस्वासी देव काकूदार देव मोगाळ हर एक दिसा ती म्हणटा देव विस्वासी आमी त्या देवा अर्घा दिवया म्हज्या मोगाचे न्हू गायनाद्वारे त्या सुमये स्तुती करया हर एक दिसा त्या सुमयेची सकत अनुभव करा हर एक दिसा सुमयेची पदवी अनुभव करया हर एक दिसा ती सुमयेची वर्ती काकूत आमी अनुभव करया ताच्या मोगांत आमी एक जावया वायटाक पाठ करया सुमयें आसा समाधान सुमयें आसा खुशालकाय सुमयें आसा म्हज्या मोगाचें बरेंपण सुमयें आसा आमची जिवीत अर्घ दिव्या त्या सुमया सकाळीच्या वेळार म्हणया वै सुमया सड आनी सड वै शिजू सड आनी सड
अर्घा तुका सगळे आम्ही त्या सुमी अर्घा दिवया कित्याक ताचे बसवणेचे उतार हांव जियेता देखून तुमी जियोंक जाय म्हणया अर्घा जेजू जेजू अर्घा दिया ताच्या बरोवशाच्या उतरां ताका अर्घा दिया स्तुती करया वंदन दिया स्तुती करया म्हणया वैसुम्या वैसुम्या वंदन जेजू वंदन जेजू वंदन तुका होगळाप जेजू होगळाप तुका होगळाप तुका हालेलुया हालेलुया म्हणा सगळे हालेलुया जेजू स्तुती कर म्हणा ताका अर्घा दिवया वाकणया दिनवासया होगळसया आराधना तुका जेजू महिमा तुका जेजू वंदन जेजू Hallelujah. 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 हालेलुया सुम्या या सकाळच्या वेळा आमकां आशीर्वादीत कर तुझ्या सक्तेन तुझ्या पदवेन तुझ्या ध्यानान तुझ्या फळान आमकां भर सुम्या सगळे उण्या पावण नसकत गे हिरा रे बेजार आमचे तन पयस कर आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो जावं दी तूं आमच्या सांगात आसाय जेजू तूं आमच्या मोदे आसाय जेजू आमच्या सांगातातून जियेते आसाय जेजू तुका अर्घा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका पदवी जेजू तुका हगळसिता जेजू हालेलुया म्हज्या मोगाचें अपूर्वायची आंगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया आनी त्या सुम्याक अर्घा दिवया कित्याक तो जियेता हांवें आनी तुवें त्या सुम्या तें सदांच जियोंक जाय सदांच टेस्टिमनी आयकुया तेजेचो अर्घा दिवया हांव मस्कतान पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्घा दिता ही टेस्टिमनी दिवंक लेट केल्ल्याक पाश्चाताप पावता पयले टेस्टिमनी म्हजे दुवेक 10th स्टँडर्डांत बरे मार्क आयिल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घा दिता दुसरे टेस्टिमनी म्हज्या धाकटे दुवेक ब्रिथिंगाचे प्रॉब्लेम जावं कोंकली कंटिन्यू रात कोंकली करतले हांवें ताका वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक दिलें हांवेंय रिपीट केलें 2 दिसांनी ताचे ब्रिथींग प्रॉब्लेम कोंकली ताप ना पयस जालो तिसरी टेस्टिमनी म्हजी म्हाका 3 म्हयने जावन कोंकली रावंकूच जायनासलें कामां वयतना कोंकली स्टार्ट जाताली डस्ट एलर्जी जाताली आतां म्हाका बऱ्या तरान हांव काम करतां डस्ट एलर्जी ना कांयच ना वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून देवा कडेन लागीं हाडिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं सांगता थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया हालेलुया I am Rita. I want to give 3 testimonies. First one, soon after my retirement from service, I was supposed to get my pension, but it was delayed for 10 years. I put a petition to Prakash Badar. He asked me to recite the Bible words, and within 2 months, I got my pension and arrears. Second one, we lost our bank locker keys, and we requested bank to break open the locker. But our request fell into deaf ears. So finally, when Prakash Badar came to Mangalore to conduct a retreat, I put a petition requesting him for prayers. And within 15 days, the bank got the locker broken open. And we got our valuables without any difficulty. Third one, my brother had an eye surgery. It was a bit complicated. Again, I put a petition requesting for prayers, and his surgery was successful. I thank God for all these wonderful miracles. And at the same time, I am very sorry for the delay in giving these testimonies. I pray for Prakash Badar and team for their good health. May their missionary work spread to every nook and corner of the world.
पांच बसोनी या सकाळीच्या वेळ आम्ही जण एकले सांगत उसारया आणि म्हणया Jeremiah chapter 31 verse 3 पैस्तावन सर्वेस पर ताका दिश्टी पडलो सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग अजुनूय दाखयता Isaiah chapter 54 verse 13 सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगोंक मेळटली Jeremiah chapter 30 verse 11 कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सव्या आसा उलयता तो सर्वेस पर Isaiah chapter 65 verse 24 ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो ती उलो नासतना हांव तांकां आयकतलो Ezekiel chapter 37 verse 26 हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो सासनीक हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो सासनाक थकतालो करार करतो हो जातलो हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी हांव तांकां वाडयतलो आमकां आमचेर आशिर्वादीत करतलो आमकां वाडयतलो तो देव आमच्या सांगात आसा तर देवा अर्घा दिवया वाकणया आनी दिनवास या परत हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया वाडा प्रेज द लॉर्ड हांव मँगलोरतावन प्रस्तुत आयर्लंडांत आसा हांव डिवायन मर्सी प्रेयर फाटल्या 1.5 वर्सां आयकून आसा ह्या मागण्या वरवीं म्हज्या जिवितांत मस्त बरेंपण लाभलां आयची साक्स म्हजी सावन आसा म्हज्या प्रेग्नन्सीन 20 वीक्स जाताना म्हाका हेडेक डिझीनेस ब्लॅकआउट्स वॉमिटींग नोज ब्लिडींग गम्स ब्लिडींग आसलें आनी ही म्हजी फर्स्ट प्रेग्नन्सी जाल्ल्यान म्हाका मस्त टेन्शन जालें डॉक्टरान म्हज्या ब्लडान डी डायमर वॅल्यू हाय आसा तशें जाल्ल्यान ब्रेनांत क्लॉट आसचे चान्सीस आसा म्हणून CT ब्रेन करिचें म्हळें CT स्कॅनांत रेडिएशन आसल्यान हांव मस्त भियेली ते दडा हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पेटिशन धाडलें तांणी म्हजे खातीर मागता म्हूण सांगलें आनी म्हाका देवाचे उतार जेरेमिया 17:14 Psalm 9:9 Psalm 21:9 रिपीट करूंक म्हळें आनी हांवें ते हॉस्पिटलांत एडमीट आसतना रिपीट केलें आजा पितरान लास्ट घडयेक CT कॅन्सल जावन MRI केलें आनी तें नॉर्मल आयलें आनी हांव डिस्चार्ज जाली इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक थँक्यू म्हणटा थँक्यू जिजस थँक्यू मदर मेरी आनी थँक्स टू डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक म्हजे खातीर मागल्याक हालेलुया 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 हांव जेसिंता बॉम्बेतान उलयतां पयल्या सतेर हांव धन्य देवाक काळजांत अर्घ्य दितां म्हाका केल्ल्या उपकारा खातीर काल रातीक हांव जेवतना म्हज्या ताळ्या भितर कांटो शिरकलो तो काडूंक जावना कांटो ताळ्या भितर गेल्यार टेस्टमेंट दिता म्हणलें आज सकाळीं कांटो ताळ्या भितर गेलो देखून हांव धन्य देवाक काळजांत अर्घ्य दितां थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस हालेलुया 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 पळय म्हज्या मोगाचेर मोठवे शिकवण घेता आसतना Isaiah chapter 44 verse 3 अपूर्वाचे उतार ह्या वेळ वाचया आमी कित्याक तानेल्ल्या धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुके भुंयचेर उदकाचे वळ वतलो हांव तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आनी तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा वतलो पळय म्हज्या मोगाचेर कित्याक तानेल्ल्या धरणीर हांव उदक वतलो आज तानेल्ला आमची काळजां तानेल्ला आमची जिवीत आज हांव तानेल्ल्या काळजाचेर म्हजो आत्मा हांव धाडटलो उदक वळेशीत करतलो आज तुजी तान भूक हांव थांबयतलो देव जावन आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 आमकां देवाचे तरफ अपूर्वायन जेजुया सुवातेर म्हणटा की परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबादेच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळान म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशीन येव कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशीन येव आनी पियो हांगा म्हणटा की कित्याक तानेल्ल्या धरणीर हांव उदक वतलो आनी सुक्या भुंयचेर उदकाचे वळ हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद आज तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो
आज तुझ्या भुरग्यां खातीर चिंतून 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 करगोन आसाय एक उडास दवरा साम 127:3 भुरगीं सर्वेस्पराचे देणे भुरगीं सर्वेस्पराचे देणे तुझ्या गर्भांत आज जी कितें भुरगीं जल्मलात आज तुझी भुरगीं आसात ती सर्वेस्पराचे देणे कुशीचे फळ ताचे दान कुशीचे फळ ताचे दान आज आमची भुरगीं आमची उतर आयकनात एग्जामी सोल्वला जावं हट करता जावं आज भुरगीं दिल्ल्या देवाक उलो मारा आज ताणें भुरगीं दिला जाल्यार त्या देवाक उलो मार ताणें दिल्ली ती भुरगीं ताणें दिल्ले देणे आज भुरग्यांचे विशय नाका जाल्ले म्हणचे तांकां चिडोवचे भुरग्यां लागीं बऱ्या रितीन संपर्क दवरा भुरग्यांक समजोणी दिया भुरग्यां खातीर मागा हर एक दिसा भुरगीं दिल्ल्या देवाक उलो मार जॉब चॅप्टर 1:5 पळया जॉब चॅप्टर 1:5 अपुरबायन जॉब आपल्या भुरग्यां खातीर कशें मागतलो पळया जेवणाची सर्त काबार जातास जेवणाची सर्त काबार जाता जॉब तांकां आपोवंक धरतलो जॉब आपल्या भुरग्यांक आपोवंक धाडटालो आनी तांचे शुद्धीकरण करूंक आनी हर एका भुरग्यांचे शुद्धीकरण करतालो सकाळी फुडें उठोन तांचे मदल्या जण एकल्या पासून एक होम बली तो भेटयतलो आज म्हज्या मगाच्या आमच्या भुरगे अशें जायते चिंता इतलें टेंशन घे मतींत कितें ना म्हजी भुरगीं शिकनात म्हजी भुरगीं म्हजी उतर आयकनात म्हजी भुरगीं वायट संवय सांपडला तुजी भुरगीं आज देवान तुका भुरगीं दिल्या जाल्यार भुरगीं दिल्ल्या देवाक रातान दीस उलो मारूंक जाय सम्या हे भुरगे तुवें म्हाका देणें कशें दिलाय सम्या आज हे म्हजे भुरगे उतार आयकनात जेजू आज तुज्या लागीं मागता धाड तुज्या पवित्र आत्म्या म्हज्या भुरग्याच्या जिवितान हर एक दिसा त्या भुरग्या खातीर मिसाच्या बलिदानान हर एक दिसा जाता त्या मिसाच्या बलिदानान भाग घेवन त्या भुरग्या खातीर मिसाचें बलिदान भेटयताय गी थोड्या जाणां चान्सच ना चान्स आसल्यार आमी तशें करता गी ताच्या बदलाक हेरां कडेन वरां जाल्यार शेअर करता आमी ते देवा लागीं शेअर करता गी देवा तुवें भुरगे दिले म्हाका आज ह्या भुरगे जिवीत नंदन कर सुम्या आज म्हजे भुरगे कश्टान आसा आज म्हजे भुरगे काजार जायना म्हजे भुरगे काम ना म्हजे भुरगे वायट सांगतपणान जियेते आसा देवा तुवें दिल्ले भुरगे एक पटी म्हणून तुवें दिल्ले भुरगे म्हणून त्या देवाक तुज्या भुरग्याक दिलाय गी हान्नान पळया भुरगे जल्मोच्या आदी म्हणाले लेगीत हान्ना देवा जर तुवें म्हाका भुरगे दिताय हांव तुज्या सेवेक ह्या भुरग्याक हांव भेटयता आनी जल्मल्ल्या सामुएलाक देवाच्या मंदिरात दिले देवाक समर्पण दिले आज आमच्या भुरग्यांक देवाक दिव्या त्या देवा लागीं मागया कित्याक तो देव ताच्या आत्म्यान आमच्या भुरग्यांक भरतलो जितल्या पटी तुज्या भुरग्यांक त्या देवाच्या मुखार उबारताय आनी त्या सम्याक उलो मारता आनी मागताय तितली आशिर्वादा त्या भुरग्याच्या जिवितांत देवून येता आज तुज्या भुरग्या अशें खंत करची सोड सोड जाणवाय दी समजय बऱ्या रितीन उलय बऱ्या रितीन वाडतकय ताचे चड त्या भुरग्या खातीर माग तुजे भुरगे दिसान दीस आशिर्वादांनी बेसांनी कृपेन भरतले तुजे भुरगे देवबिरांतीन भरतले तुजे भुरगे मागण्यांत आनी आत्मीक संगतेन देवाच्या उतरान वाडून मुखार वेतले एक घडीभर आमचे दोळे धांपया हात आमच्या काळजात दवरया दोन विशय आयच्या देवाच्या उतरां आमी आयकते आसा एक पयलो पावंडो जेजू म्हणटा हांव जियेता देखून तुमी जियोंक जाय दुसरो पावंडो आज तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो आज आमच्या भुरग्यांक सुमेच्या मुखार उबारया नेणट्या भुरग्यांक पिडेन आसा जांफ्रो हर एका दीस तुज्या भुरग्यांक सुमेच्या हातान उबार हर एका दीस त्या सुमेची कृपा तुज्या भुरग्याची जिवितां वाडोवन दी तुज्या भुरग्यांक तरणाट्यांक इस्कराच्या भुरग्यांक जेजूच्या हातांत सरेंडर कर सम्या म्हज्या भुरग्याच्या जिवितां वायट जायत वरिना जावं दी तुज्या बोबा घेवन अमोलीक रक्त आमच्या भुरग्यांक दोन नितळ कर साताचो पवित्र आत्मा आमच्या भुरग्यांची देवय सम्या मागीर आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या
कष्टातल्या वाईटाक सांपडल्या हर एकल्या बाबण्याक सोमेची त्या समर्पित करूया. सोमेची काकूत, सोमेची कृपा, सोमेची पदवी आम्हा सर्वांचेर आमचेर देऊन येऊन दी. आयचो दीस तुमचो जेजू क्रिस्तच्या नांवान आशिर्वादी जाल्लो, नंदन जाल्लो, बेसवानी बरलो जावं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें एनौन्स केल्ल्या प्रमाणे आज मोरोल आमचे आउटरीच आसतले. सांजेर 7 ते 7:30 मिसेचे बलिदान, 7:30 अर्घा वांकणी शिकोण आनी विशेष आराधन पिडेवंता खातीर, भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर, भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक मोठ्यान ट्रान्सलेटींग इंग्लिशान आसतले. येया तुमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक घेवन माग्या सांगाता मेळोन ह्या ब्रेस्तरा विशेष थँक्स गिवींग आराधन आनी वर्ती दैवी सकत मागून घेवचे मागणें जमत. ह्याच ब्रेस्तरा म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष मांडावळ 6:30 ते 7 मे, 7 ते 9, 15 मनशां ह्या हर एक वर्सा ह्या वर्सा केल्ल्या सर बेसामा खातीर सोम्या अर्घा दिवचे वरस जावन आसा. 11चे जमत जावन आसा. त्या खातीर जण एकलें ह्या ब्रेस्तरा सुखान आसतना येया आनी सोमेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. ताची पदवी, ताची कृपा आमी जण एकले अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू 16, 17, 18 डिसेंबर मायदे दिवस चर्च ग्राउंड पुत्तूर पळया 4 ते 8:30 मिसेचे बलिदान, अर्घा वांकणी, शर्माव, विशेष आराधन पिडेवंता खातीर, गरजेवंता खातीर. तिनूय दीस येता तुमच्या पेटिशनां घेवन या. तिनूय दीस माग्या येवकरेस्त जेजू लागीं सगळे समस्या आमी ते जेजूक दिवया. एक कुटुंब जावन हजारो बाबणे उलो मारता आसतना देव आमचे मागणें आयकत राव. आनी सांगा एकामेकाक 11च्या दिसा भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष मागणें आसा. सुखाय नासतना जण एकले येया, सोमेची काकूत अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मारियो. हांव इज्रायलांतल्यान उलयतां. ही म्हाजी सेकंड टेस्टिमनी जावन आसा. हांव एवरीडे सकाळी उठ्ठकूच पयले साम 121 हांव एवरीडे रीड करता आनी म्हाज्या कामाक भायर सरता. एक दीस हांव म्हाज्या कामाक वयता आसतना इलेक्ट्रीक बायसिकलार सुमार 40 to 50 स्पिडार आहलो हांव. आनी त्या दानात हांव म्हाजे बायबल वर्ड हांव रिपीट करता, एवरीडे रिपीट करता. बायट आसात म्हाज्या तोंडान जाकर्या 2:5. त्या दान हांव रिपीट करतना हांव एका सिग्नलाक उबो आहलो आनी त्या दान एक मनीस येयलो आनी म्हाका म्हणलो तुजें बॅग ओपन आहा म्हणलो. आनी फाटल्यान पळयता म्हणटकूच फूल म्हाजें बॅग ओपन आहलें आनी एक प्लास्टीक बॅगान 4500 शेकेल आहले आनी पासपोर्ट आहलो. ते वयरूच आहले आनी इल्ले मुखार वयता जाल्यार ते शुवर पडटा. पूण देवानूच ते राखून व्हेले आनी देवानूच त्या मनशाक धाडलो आज बोड्याच्या रुपान. हेजे पासत हांव देवाक दोनी देवाक हांव आर्गां दिता, दिनवासता. थँक्यू जिजस, प्रेज टू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव इस्रायलांतल्यान उलयतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक काळजांतान आर्गां दितां. हांव म्हजी पप्पाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पप्पाक हिप जॉयंट सर्जरी आसलेले. तो डायलिसीस पेशंट जाल्ल्या वरवीं तेजे क्रियाटिनिन लेवल हाय आसा. सर्जरी करूंक जायना म्हूण डाक्टरान सांगलें. आमकां मस्त टेन्शन जालें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तेणी आमकां देवाचे उतार कीर्तन 41:3 आनी जेरेमिया 33:6 धाडले. आमी कुटुंबा समेत सदांच रिपीट करता रावले आनी पप्पाचे क्रियाटिन लेवल उणें जालें आनी सर्जरी बरे रितीन जाले. आनी अजापी रितीन पप्पा सर्जरी जाले दुसऱ्या दिसात चलोवंक सुरू केलो. आतां तो तेजें काम करचें तितलो तो चलता. येदे व्हड अजाप केला. धन्य देवाक हांव काळजांतावन आर्गां दितां. आर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू. हालेलुया, हालेलुया. I'm Veena and I would like to give my testimony. I was diagnosed with a cyst in my uterus and the doctor said that we will have to operate and also get the biopsy done. I was worried. I sent a petition to Brother Prakash and I was given the word of God and we were saying the
repeating the word of God. My operation went on very well. Everything went smoothly. And I got my report yesterday, which is stated that the report is normal. And I thank Lord Jesus for this wonderful miracle in our life. And I also thank Brother Prakash and his team for helping us with the word of God and guiding us in the right way. With the help of these words that we listen every day, we have faced with so many miracles in our life, and we can feel the presence of God in our lives. For every situation that comes in front of us, we know how to deal with it, how to use the word of God, and to get out of this tough situations in our life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक शेता. हांव थॉमस लोबो कुयेरतांव न्हू. फाटल्या म्हज्या वर्सांनी म्हाका केल्ले देवान म्हाका केल्ल्या सर उपकारा पासून हांव काळजांत अर्गां दितां. हांव लास्ट इयर 2019 हांव बरो नासलो. त्या टायमार म्हाका म्हज्या देवाचे म्हाका उतार मेळ्ळे. ब्रदर प्रकाशाच्या कोंकण डिवायन मर्सी मानतावन म्हाका मेळ्ळें ते उतार. हांव सदां ती रिपीट करता आसलो. आनी 2020 ऑगस्टच्या एंडाक सप्टेंबर जावन हांव कंप्लीट बरो जालां. ह्या सगळ्या कारणां खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या पुताचे. ताका कॅनडा वचूंक विजाक आमी ट्राय करतले आनी तो ताका थंय तो कॅनडा वचून आसतना ताका UKची विजा फावो जाली आनी तो बऱ्या तरेन वचून UKक हायर स्टडीजाक वचून पावला. आनी त्याच टायमार म्हाका गांवांक वचूंक फावो जाल्लो आनी म्हाका फायनान्शियली म्हाका देवा थावन म्हाका सपोर्ट मेळ्ळाक हांव काळजांतल्यान उपकार मागतां. आनी ह्या सर कारणांक ह्या सर म्हज्या बऱ्यापणान म्हज्या कुटुंबांत दुसऱ्या रितीनी म्हाका मस्त तरेचें बरेंपण मेळ्ळां. ह्या सगळ्या बरेपणा खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी ही टेस्टमनी दिवंक लेट जाल्ल्याक हांव पश्चाताप करतां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमांक मुखल्या तांच्या प्रेयरांत देवाची दारां आशिर्वाद मागतां.